एक मात्र बरें दिसता सरकाराचो एक स्लोगन आसा, झाडे लावा झाडे जगवा. आतां हो झाडे लावा झाडे जगवा हो कोणा खातीर हें आसा स्लोगन, फक्त लोकां खातीर आसा, हो सरकाराक लागू जायना. हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा तो निर्माण जाता आनी तो सांग्यार जाता. कारण आमी जर सांग्यार ज्या जाग्यार उबे आसा त्या डॅमार वचपाचो वाट आसा, सायडीन जो आसा जायका जो प्लांट आसा जो फिल्टर जाता थंय उदक आनी तें सप्लाय जाता दक्षिण गोंयांक भितर. हांगा जर पळयत तुमी जाल्यार ह्या वाठारांक भितर ह्या जमनीक आतां ती जमीन सरकारची WRDची कोणाक खबर ना, ती फायंड आवट करपाचें लास्ट काम आसा तें ऑथॉरिटीचें. हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो आसा तो न्हिदला हें मातशें स्पश्टताय येता. कारण हांगा जी माती घातली आसा, हांगा डंप केलो आसा मातयेचो आनीक भराव जो घालून फिलिंग चालू आसा हांगा, आनीक जवळ जवळ 1000च्या वयर ट्रिपी ज्यो आसा मातयेच्यो ट्रकां घालून त्यो हांगा खाली केल्ली वयता. आनी हें करता आसतना टोटल झाडांची नासाडी जाल्ली आसा. आतां कितलीं झाडां पोंदा गेल्या हें फायंड आवट करपाचें काम फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे खंयचें झाड मारलें जाल्यार कायदेशीर कारवाई करतात. पूण अशें जेन्ना सरकारच जर अशीं झाडां मारपाक लागले, सरकारच जर अशें डिपार्टमेंट सरकाराची PWD डिपार्टमेंट आसा हितूंतल्यान जी भायर सरता माती म्हणून म्हणटा आमी की तेच जर अशें करून झाडां डंप करपाक लागले मातयेपणाक जाल्यार विश्वास कोणाचेर दवरप. कायदो फक्त गरीब लोकांक आसा काय कितें, कायदो फक्त सर्वसामान लोकांक आसा काय कितें, सरकाराक हो कायदो लागू पडना काय कितें, हो एक सरासरी जो प्रश्न आसा तो लोकां मदीं निर्माण जाता. ज्यो 1000च्यो ट्रिपी हांगा तुमी घातल्यो आसा त्यो पळयल्यार सायडीन जर पळय मोठी मोठी झाडां किनळाची नाण्याची आनी अशीं मोठी झाडां जी रानटी झाडां ती डंप केल्ली गेल्ली वयता. आनी ह्या 1000 ट्रिपी भितर अनेक झाडां डंप जाल्ले आसा. हो सद्या हांगा एक स्टँड जाल्ल्या प्लॅन केल्लो आसा, हांगा सगळें लेवल केल्लें आसा. म्हणटा न्ही कायदेशीर कारवाई जावपाक जाय. PWDंतल्यान जेन्ना प्लांटांतल्यान माती भायर सरता आनी जेन्ना अशे पद्दतीन घातली वयता जाल्यार AEJE कितें करता, AEJEचे खरें तर कारवाई जावपाक जाय. कन्सर्न्ड ऑथॉरिटी मिनिस्ट्री आसा त्या मिनिस्ट्रान हांगा एक्शन घेवपाक जाय. कारण ही जे झाडाची नासाडी जाला ते फक्त लोकां खातीर दवरनाका. झाडे लावा झाडे जगवा हे फक्त लोकांक स्लोगन दिनाका. तुमची डिपार्टमेंटा सरकारचो डिपार्टमेंट जो आसा तो जेन्ना अशी हलगर्जीपणां करता तेन्ना लोक विश्वास तुमचे कितपत दवरतलो हो एक प्रश्न निर्माण जाता. आतां हे जे डंप जाल्ले आसा ही झाडां सगळीं हें आसा, फॉरेस्ट आतां तरी जागी जातली काय कितें, फॉरेस्ट आतां तरी एक्टीव जातली काय कितें, फॉरेस्ट हांगा येवन कारवाई करतले काय कितें, काय फक्त लोकांक सामान लोकांक फक्त हें करपाचें तांकां वेटीस धरपाचें हेंच करतले. हें हितूंतल्यान दिसून येतलें हेजेर एक्शन कितें जाता तें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.